जगद्गुरू सिद्धारूढ स्वामी महाराज की जय. परमपूज्य मानेश्वर स्वामी यांच्या आशिर्वादान आयज हांगसर शेडीचे कन्स्ट्रक्शन दवरलां. पंचाच्या वाडदिवसा निमित्यान हांगसर हे प्रोग्राम दवरले आसा. पयलीं म्हणल्यार ताका वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आनी आज ह्या निमित्यान सगळीं जमलेलीं आहा. सांगपाचें म्हणल्यार आमची मठाक 30-33 वर्सां सुमार जाली. भायर अशी शेड नाशिल्ली. आमकां त्रास जाताले, पावसाच्या वेळार मातशे त्रास जाताले. जेवण करपाक, जेवण वाडपा लोकांक त्रास जाताले. आयज तें कन्स्ट्रक्शन तेज्या हातीन घडटलें. आयज निवडून येयले, आमचे पंच आज निवडून येयले जाल्यार आज 12-13 वर्सां सुमार जाल्लीं आसा. तेन्ना गांवांत आयज तेणी सगळी उदरगत केल्ली आसा. सगळीं देवस्थानां सुद्दां बरी क्लीन करून दवरलेलीं आहा. आनीक तेजी अशी कांयच हें ना की तेजो स्वभाव मनमेळाव आसा. कोणाकच कितें वायट करना, कोणाक कितें वायट म्हणना, असो तेजो स्वभाव आसा आनी सगळ्यांक बरो असो. आज आमच्या मठांत संजय, आमी सगळीं ताका दादू म्हणटात, ताजो वाडदिवस आसा. वाडदिवस आमकां मागीर कळ्ळो, पूण आमच्या मठाक इनॉग्रेशन करपाक आज स्टोन बसोवपाक आसा, भायर शेड घालपाची. त्या निमित्यान मठा तर्फे आमी ताजो बर्थडे साजरो करतात मठाचे वतीन. म्हणून ताका आमी थँक्यू अशें म्हणपाक, कित्याक येदी व्हडली कार्य करपाक एक मनशा कडेन हिम्मत जाय, फुडें वचपा जाय, तें पास करून हाडपा जाय. अशें खूब कडेन आसा. आतां गांवांत आनी सगळी कडेन केलें, पूण मठा आमगे जावपा जाय अशें म्हणून आमी ताका खूब वर्सां सांगत आशिल्लीं. तेणें आज काम करून घेतलां. त्या खातीर ताका देव बरें करूं आनी ताका महाराज खूब आशिर्वाद दिवं. ताजो आमी सगळे लोक ताका दादोच म्हणटात. हांव तांगे आमगे मठांतले तर्फे सगळे जे कोण आमगे आसात सांप्रदायीक लोक, तेंचे तर्फे ताका खूब खूब आशिर्वाद दिता. ओम नमः शिवाय. संजय गुरुदास नायक, हेका आमी दादू म्हणून वळखतात. आमी अशी ह्या मठां येवपा लागल्यार 30 वर्सां जालीं हांव ह्या मठां येता. खूब पावसाचे त्रास जाता तेन्ना एक वेळ सुद्दां आमकां ज्योत पावस येयल्यार ताटां घेवन धांवचें पडलें आमकां. पूण आज दादोची हातभार लागून हे शेड दिली तेणें. आनी बाबा आमगे सगळीं म्हणटा, आत्ता बाबान म्हणलें असो मठाचो फुड्या एक मनशाचो वाडदिवस म्हळ्यार खूब तेज्या आवय बापायची पुण्याय म्हणून बाबान सांगलें. बाबाचो आशिर्वाद सदींच आसतलो आमकांय आसा आनी तेकाय भरपूर आसतलो. अशें एक करप म्हळ्यार एक खरेंच मनशाक खूब पयशे आसतात, पूण कोण तशें करपाक भायर सरना फुडें. पूण ती एक खंयची तेज्या आवय बापायची पुण्याय म्हणपाची, आनी त्या ताका ही बरी बुद्धी येयली. आनी ताका अशीच बुद्धी येवनी आनी तेकाय बीन भरपूर आयुश्य जावनी, आरोग्य आनी हेल्प करीत जावनी तो आमच्या मठा बद्दल.